मोगाचेनो या सकाळच्या वेळार आमी देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करया. Let us meditate the word of God this morning. Genesis chapter 22 verses 14 agya. Let's turn our Bibles to the book of Genesis, chapter 22, verse 14. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide, as it is said to this day. In the mount of the Lord it shall be provided. मोगाचेनो या सुवातेर देव अब्राहामा लागीं सांगता, अब्राहाम तुज्या एकल्याच पुताक आयजाकाक मोरिया सांगचे दोंगराचेर तुवें हाडूंक जाय आनी म्हाका बलिदान भेटोवंक जाय. God speaks to Abraham and he tells him to bring his only son Isaac on the Mount Moriah and to sacrifice him. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक माउंट मोराया सांगच्या जाग्याचेर बलिदान भेटोवंक आपल्या पुताक ताणें एक वेदी बांदली. And Abraham went to the Mount Moriah to sacrifice his son, and he built an altar there. आनी त्या ऑल्टराचेर, त्या वेदीचेर ताच्या पुताक पाय आनी हात बांदून ताणें एक बलिदान भेटोवचें पसून त्या वेदीचेर दवरलो ताका. And he tied the hands and the feet of his son, and he laid him on the altar. ताच्या हातान ताणें तोरसाद घेतली आनी त्या तालवारीन, त्या तोरसादीन तो ताका खातरूंक गेलो, बलिदान भेटोवंक गेलो. And he took the sword in his hand, and he was about to kill his son. तेन्ना देव ताच्या हात धरता आनी सांगता आसा, अब्राहाम तुज्या पुताचेर तूं तोरसाद उबार नाका. And at that moment, the Lord holds his hand and stops him from laying his hand on the son, and he tells him, do not lay your hand on your son. तेन्ना अब्राहाम सांगूंक लागलो, पळय देव ताजी काकलूत करता थंय. And God pities Abraham at that point. त्या वेळाचेर अब्राहाम आपल्या पुताक भेटोवंक ना जाल्यार आतां बलिदान भेटोवंक देव म्हाका एक मेंढरो फाव करतलो सांगता. And then he says, if God doesn't want me to kill my son, then he will provide me a lamb. त्या वेळाचेर ताच्या बंतुनेसच्या एका जिलामध्ये, एका कांट्याच्या झाडामध्ये तो शेळयेक पळयता, एका मेंढराक पळयता. And then he spots a ram that is stuck in the bushes that is next to him. तेन्ना अब्राहाम सांगूंक लागलो, म्हजो देव म्हजो प्रोवायडर. And then Abraham says, my Lord is my provider. म्हजो देव म्हाका दिता तो देव. My God is the one who gives. मोगाच्या भावनान भयणीनो, जायते फावटी जेहोवा जायरा सांगून आमी आमच्या जायत्या मागण्यांतल्यान आमी जायते फावटी आयकल्लेले आसा. We have heard the term Jehovah Jireh many times in our prayers. जेहोवा जायरा जावन आसा, आमचो देव जावन आसा. Our God is Jehovah Jireh. मोगाचेनो तें नांव अब्राहामाच्या तोंडांतल्यान आयलें, देवान ताच्या काळजांत तें नांव घालें. And that name was put in the mouth and heart of Abraham. तेन्ना तो उसारूंक लागलो, ते सांगूंक लागलो, ह्या दोंगराचेर देव आमकां दिता. And then Abraham declared, on this mount the Lord provides. मोगाच्या भावनान भयणीनो, देव आमकां आज आमी पळयता आसा, देव आमकां कितें दिवंक सोदता आसा. What is God trying to give us? जॉन द बॅप्टिस्ट जेजू क्रिस्ताक पळोवन सांगूंक लागलो, देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. When John the Baptist saw Jesus, he said, this is the lamb that takes away the sins of the world. मोगाचेनो, देवाक आमकां एक तारून दिवंक जाय आसलें. God wanted to give us salvation. आमकां सासणीक जिवीत दिवंक जाय He आसलें. wanted to give us eternal आमकां life. स्वर्गीचे राज दिवंक जाय And he आसलें. wanted to give us his heavenly kingdom. मोगाच्या भावनान भयणीनो, देवाक दिवंक जाय ते देव दिता. Whatever God wants to give us, he will provide. ताजे पासून बायबल सांगता आसा, That is why the Bible says, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 सांगता आसा, in the book of John chapter 3 verse 16, देवान ह्या संवसाराचो इतलो अर्थ मोग केलो, आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें ओपून दिलो. for God so loved the world that he gave his only begotten son Jesus Christ. मोगाचेनो, जायते फावटी आमी प्रोवायडर सांगले तेन्ना आमी संवसाराच्या वस्तूचेर आमचें मन येता. When we hear the term provider, most of the time our mind moves to the material things. मोगाचेनो, आमी जायते फावटी आमी शिकोवणदारी आमी शिकयता, आमी तांचे मायंड संवसाराच्या वाटेर करचे भशेन. Even as preachers, when we preach, most of the time we move the mind of the listeners to the materialistic things. मोगाचेनो, आमी शिकयता सांगता, देव आमचो प्रोवायडर, जेहोवा जायरा तुका भांगार दिता, रुपे दिता, पयशे दिता, ग्रेस काय दिता, हे आमी सांगता. Many times
when we preach also, we tell the people that when God is Jehovah Jireh, He'll provide you with gold, wealth, and the other things of the world. आमी इमोशनली ताजे भितर आमी ताच्या मोदे आमी पडटा. And we get emotional and we fall in that trap. म्हाका न्हू देव ह्या प्रोविजना विशयन सांगना. But here, God does not speak about that provision. म्हाका न्हू हे प्रोविजन देवान आदी फुडेंच दिल्लें आसा आमकां. This provision He has already provided for us. अब्राहम येवच्याक पयलेच देवान सगळे रचून मनशा पासत दवरले आसा. Even before Abraham was in the picture, God already provided and kept everything in store for us. भांगार आसले, रुपे आसले, जेवंक खावंक सगळे आसले. Gold, wealth, and everything, even the food was prepared for us. म्हाका न्हू आदामाच्या पातकाक लागून कितें मनशातावन गेल्ले ते परत्यान देवाक दिवंक जाय आसले. Whatever men had lost because of the sin that Adam committed, God wanted to restore that to mankind. देवाचे आनी मनशाचो मदलो संबंध तुटून गेल्लो. The relationship between man and God had been broken. आनी सर्गीच्या राजान सासनीक जिवीत मनशाचे भितर नातले. And people did not have eternal life and they could not go into the kingdom of God. देवाचे राज तांकां मेळोवंक नातले. They had not inherited the kingdom of God. कित्याक सगळ्या पातकाक लागून ते तांणी होगडायल्ले. Because of sin, people had lost that right. देवाक परत्यान सासनीक जिवीत आनी सर्गीचे राज मनशाक दिवंक जाय आसले. God wanted to restore eternal life and His kingdom into our ते lives. प्रोविजनाची गरज आसली लोकांक. That provision was necessary for the people. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and sisters, आजी की ह्या संवसारांत जियेता त्या मनशांक सर्गीच्या राजाची आनी सासनीक जिविताची गरज आहा. even today, the people who are living in this world, they are still in need of eternal life and the kingdom of God. जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमकां सासनीक जिवीत आनी सर्गीचे राज फाव केला. And through Jesus Christ, He has given us eternal life. मोगाच्या न्हू जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वरवीं Because Jesus came into this earth, रक्तमांसाच्या कुडीन ताणें येवन आमच्या पासत कुर्साचे साक्रिफीस भेटयलो. and because He came in the flesh and sacrificed Himself on the cross, मोगाच्या न्हू आयझॅकाक साक्रिफीस भेटयल्ल्या वरवीं तें आमकां मेळटें ना. if Isaac was sacrificed, we wouldn't have received salvation. मोगाच्या न्हू आयझॅकाक साक्रिफीस भेटयल्लो अब्राहमा लागीं देवान मागलेलें हांव मागता तें तूं दिवंक तयार आसा. God wanted to see if Abraham would give him what he asked of him. मोगाच्या न्हू अब्राहमाच्या जिवितांत व्हडली ग्रेस काय जावन आसलो आयझॅक. Abraham's greatest treasure was his son. अब्राहमाची संतत इजाका भितर आसा. And Abraham's descendants were in Isaac. आयझॅकाची अब्राहमाची सगळी संतत ताजे भितर आसल्या ती आख्खी संतत तूं म्हाका दी सांगता आसा. And because the entire descendants of Abraham were in Isaac, God asks him to hand over his descendants to him. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and केन्ना sisters, अब्राहम खालतो जालो, when Abraham humbled himself, अब्राहम दिवंक तयार जालो, when he was willing to give, तेन्ना देवान सांगले हांव तुका प्रोवायडर जावन आसा. and then God told him, I am your provider. कशें एक मेंढरो हांगा दवरला तसोच एक मेंढरो हांव तुका दितलो. Just as I have provided for you a ram, now I will provide a lamb for you. तो लॅम्प जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा. And that lamb is Jesus Christ. जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमकां सर्गीचे राज आनी सासनीक जिवीत फाव केला. And through Jesus Christ, God has given us eternal life and His kingdom. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and sisters, Matthew chapter 6, 33, 34. but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and sisters, हांगा जेजू क्रिस्त सांगता आसा, here Jesus Christ says, सोदा पयले देवाचे राज आनी ताजे नीत. seek first the kingdom of God and His righteousness. मोगाच्या न्हू केन्ना आमकां देवाचे राज आमकां मेळटा. When we receive the kingdom of God, किंगाक एक्सेप्ट केल्ले तेन्ना किंगडम मेळटा. when we accept the king, we get the kingdom. मोगाचे न्हू देवाचे राज जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा बापान आमकां दिला. Through Jesus Christ, God has given us His kingdom. जेजू क्रिस्त आसा राजाचो राजा. Jesus Christ is the King of kings. मोगाचे न्हू आदावण केल्ल्या पातकाक लागून आमकां सर्गीचे राज आनी सासनीक जिवीत आमी होगडायल्ले. Because of the sin Adam committed, we lost the kingdom of God. परत्यान देवाचे राज देवा बापाक आमकां दिवंक जाय आशिल्ले. And God wanted to restore His kingdom back to us.
जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमकां सर्गीचे राज फाव केला. And through Jesus Christ, again He has given us His kingdom. मगाचे न्हू त्या जेजू क्रिस्ताक आमी मानून घेवंक जाय. We need to accept Jesus. मगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताक मानून घेतले तेन्ना राजाक आमी मानून घेता. When we accept Jesus Christ, we accept the King. केन्ना आमी राजाक मानून घेता ताजे राजवटकी आमकां मेळटा. And when we accept the King, we get His kingdom. मगाचे न्हू त्या किंगडमा भितर असले सगळे बेसांव आमकां मेळटात. And whatever blessings are in the kingdom, we inherit those blessings. मगाचे न्हू सरकार असली सगळी बेसांवां जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाच्या राजांत असली आमकां मेळटात. And with whatever blessings are in the heaven through Jesus Christ, we receive them. मगाचे न्हू देवान ताजे पासून जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडला. And that is why the Father sent His Son into this world. जेजू क्रिस्ताक आसा सदां पयले देवाचे राज आनी ताजी नीत. Jesus says, seek first the kingdom of God and His righteousness, उपरांत सगळें तुमकां मेळटलें. and all these things shall be added unto you. मगाचे न्हू ताजे पयले जेजू सांगता आसा कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें हाजी हुस्को तुमकां नाका. And before this verse, it goes on to say, do not worry about what you will eat or drink or wear, कित्याक सांगलें हे आणबावडती लोक करता आसात. because the pagans worry about them. मगाचे न्हू आमी थोड्या फावटी आमच्या जिवितांत ह्यो वस्तू चड चिंताव आनी देवाच्या राजाचें कांय चिंतिना. Many a times we think about these things more than we think about the kingdom of God. मगाचे न्हू आमचें जिवीत हाजे भितर लिपलेलें आसा. Our lives are hidden in this. थोड्या फावटी आमी जेजू क्रिस्ताक मानून घेता सर्गीच्या राजा बसत न्हय संवसाराची बेसांव मेळच्या बसत. Some of us have accepted Christ not for the kingdom of God but for the other things. मगाचे न्हू कितें खावंक मेळटा आमकां ग्रेस काय मेळटली आमकां हिलींग मेळटलें आमकां ब्लेसिंग मेळटलें आमकां प्रॉस्पेरिटी मेळटली आमच्या भुरग्यांचें एज्युकेशन बरें जातलें हाजे वयर. And our focus is on what we will get, on the education of our children and all the other things. Prosperity. On prosperity. आनी आमकां आमी चिंता जेजू क्रिस्ताक मानून घेतल्या वरवीं आमी ह्या संवसारांत एक ग्रेस्त मनशां जातलीं सांगून. And we have this thought in our head that if we accept Jesus, we will be one of the richest people on this planet. आमच्या कामांत आमकां प्रमोशन मेळटलें. That we will be promoted in our workplaces. आमचे बिझनेस चड ब्लेस जातलो. And that our business will flourish. मगाचे न्हू हे हांव ना सांगना हे देव आमकां दिता. God will definitely provide us with these things. देव आमच्यो गरजो सगळ्यो जाणा. He knows all our desires and our needs. जाल्यार देव सांगता आसा But God says, पयले सदां सर्गीचे राज आनी ताजी नीत. seek first the kingdom of God and His righteousness. जेजू क्रिस्ताक पयले तुमी मानून घेयात. First accept Jesus Christ, ताचे वरवीं तुमी नितीवंत जायात. and through Him you have to be righteous, ताचे वरवीं तुमकां सासणीक जिवीत मेळोवन दी. and you will receive eternal life through तुमची Him, सोडवण जावं दी. and your salvation should be done. ताजे उपरांत देव सगळें कितें तुमकां तयार करून दवरलां तें तुमकां दितलो. And whatever He has provided for you, He will give it to you. ताजे पासून आमी चिंतची गरज ना. You do not need to worry about that, कित्याक सांगलें जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता. because through Jesus Christ we become the children of God. देवान आपल्या भुरग्यांक कितें दवरलां तें देव आमकां दिता. मगाचे Whatever God has kept for His children, He will give it to us. देव आज आमकां मगाचे न्हू आमच्यो गरजो सगळ्यो जाणा आसा. God knows all our needs. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्सेस 19 तशें बरयलां. Let's turn our Bibles to the book of Philippians chapter 4 verse 19 and 20. And my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. Now to our God and Father be glory forever and ever. Amen. म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपल्या तितले काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. अशें तर देवाक आमच्या बापाक महिमा सासणाच्या सासणाक आमेन. देव आमच्या गरजांनी आमकां जाय जाल्ले सगळे प्रोवायड करता असो बायबल सांगता. The Bible says that God provides all our needs. कित्याक सांगला ताज्या ग्रेस काय वरवीं तो आमकां ग्रेस करता. Because through His riches He makes us rich. मगाचे न्हू देव ग्रेस जावन आसा. God is rich. मगाचे न्हू त्या ग्रेस काय वरवीं जेजू क्रिस्ता तो आमकां ग्रेस करूंक सोदता. And through His riches He wants to make us rich. आमच्या गरजांनी According to our need. मगाचे न्हू आमची पयली गरज कितें जावन आसा. What should be our first need? मगाचे न्हू आत्मीक गरज पयली जावन आसा. Our first need is spiritual need. कित्याक सांगल्यार आमी
आत्मीक वाटेन देवा भाशेन नितीवंत आनी पवित्र जावंक जाय. Because spiritually we need to be righteous and holy like God. आमी आत्म्यान पातकाक लागून मेल्लेली आसा. In our spirit we have been dead because of sin. ताजे बसत सांगता आसा आमी आत्म्यान नव्यान जल्मोंक जाय. That is why the Bible says that we need to be born again in the spirit. मोगाचें केन्ना आमी जेजू क्रिस्ताक मानून घेता When we accept Jesus Christ, तेन्ना आत्म्यांत आमी नव्यान जल्मता. then we get reborn in our spirit. आमची पातकां बोगसतात. Our sins are forgiven आमी नितीवंत जाता. and we become आमी righteous. पवित्र जाता. We become holy आमी देवाची भुरगीं जाता. and we become the children of God. आनी आत्मीक वाटेन देवाच्या राजांत असले गरज असले देव आमकां फाव करता. And spiritually, whatever we need, God provides it to us. आनी तशेंच आमकां ह्या संवसारांत गरज असले देव आमकां दिता. And whatever we need on this earth, also God provides for us. कित्याक देवान आमकां रचला मोगाच्या Because God भावनान. has created us. आमकां रक्तमांसाच्या कुडींत कितें गरज आसा तो देव जाणा. On this earth, when we live, He knows whatever we need. कित्याक सांगल्यार देव ताच्या महिमे बसत जेजू क्रिस्ता ते आमकां सगळें दिता. For His glory, He gives us everything that we need. मोगाच्या भावनान भयणीनो जल्म दिल्ल्या आवयच्या की चड मोग करता तो देव. He loves us more than our own mother. आमी आयसाया चॅप्टर 49 वर्सेस 15 आमी पळयला. In Isaiah chapter 49, verse 15, सांगता आसा जल्म दिल्ल्या आवयच्या की चड मोग करता तो देव. He cares about us more than the mother who has given birth to us. मोगाचें हें कित्याक आवयचें नांव थंय हाडलां. Why is the mother mentioned in the verse? कित्याक सांगल्यार ह्या संवसारा भितर देवान बापोय आनी आवय दोगांक दवरलेले आसा. In this earth, God has placed a mother and father in our lives. मोगाचें मनशाक मनीस एक जल्मून धाकटुलो आसतना ताका उलोवंक जायना धाकटुल्या भुरग्याक. When a child is born, it is unable to speak ताका कितें सांगूंक कळना. and it is unable to communicate. भूक लागल्या त्या वेळार ताका सांगूंक भूक लागले सांगूंक जायना. It cannot tell if it's hungry. ताण लागले सांगूंक जायना. It cannot tell if it's thirsty. नंबर 1 नंबर 2 जाता म्हूण सांगूंकय जायना. It cannot tell about anything else. जाल्यार हे ताच्या आवयक कळटा तें. But the mother comes to know. बापायक कळना. The father also doesn't कित्याक understand. सांगल्यार आवयक देवान ती कृपा दिल्या. Because God has given the grace to the mother, हे नेचर जावन आसा देवाचें. and this is the nature of God. देवान ते नेचर आवयक दिल्लें आसा. And God has given this nature to the mother. केन्ना भूक लागले भूक लागता तेन्नाच आवय ताका जेवण दिता. When the child is hungry, the mother gives it food. ताण लागले तेन्नाच ते पिवंक दिता. When it's thirsty, she gives it water. नंबर 1 नंबर 2 सगळे क्लीन करता. And she cleans up the baby. आनी सगळे ती ताका गरज आसले ते इवन ताका फिजिकली वीक जाल्यार तिका कळटा. And whatever the child need, even when it is sick, the mother knows. तशेंच देव आमच्या जिवितांत आमी उलोवचे पयले एक आवय कशी भुरग्याक समजता तशें देव आमकां समजता. And God knows our needs even before we can say them out. मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी देवाचें राज सोदता वय जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताचो देवाची भुरगीं जाता. When we seek the kingdom of God, we become the children of God. तेन्ना देव आमचे काळजाचे डिझायर तो जाणा. God knows the desires of our heart. तेन्ना आमी मागच्या की पयले देव दिता आमकां. And then even before we can ask, He provides for आमी us. संवसाराचे वस्तू पसत मागची गरज ना. We do not need to ask for the things of this world. आमच्या घरांत आमी एक बरी आवय बापाय आसा जाल्यार ती भुरगीं केन्नाय आवय बापाय लागीं मागोवन बसनात. If we are good parents, then our children do not have to ask for things from us. जेवणाक एक प्लेट घेवन अम्मा जेवण घाल सांगून मागना. They do not have to take a plate and beg for food. आनी पयशे आमचो बापाय लागीं मागची गरज ना. And they do not have to beg for money from their parents. तांचे एज्युकेशन माम्मा एज्युकेशन दी सांगून मागची They गरज don't ना. have to beg for their education. भुरगीं बरी आवय बापाय भुरग्या मागच्याक पयले ताका गरज आसले सगळे दितात. Good parents know how to provide for their children even before asking. ते आवय बापायचे नेचर न्हय मोगाचें न्हू. It is not the nature of parents. ते देवाचे नेचर जावन आसात. It is the nature of God. ताजे वरवीं आमी समजून घेवंक जाय संवसाराची आवय बापाय म्हाका वळखता वय जाल्यार We need to understand from this that if my parents understand me, म्हजो देव कितलो म्हाका समजून घेता आसतलो. how much more will God understand म्हजो me? आवय बापाय इतलो मोग करताले म्हजो देव कितलो मोग करता. If my parents love me so much, how much more will God love me? ताजे बसो तूं जेजू क्रिस्तावरी देवान आमकां विसरून काडला. And that is why through Jesus Christ,
Christ, God has chosen us. ताणें आमकां प्रोविजन दिला. And He has provided the provisions for us. मोगाचें नांव जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो प्रोवायडर जावन आसा. And Jesus Christ is our provider. 2 Corinthians chapter 1:20 In 2 Corinthians chapter 1 verse 20, देवान कितें सगळें बासायला ते जेजू क्रिस्तात वय केला. whatever God has provided for us, ना promised us through Jesus Christ, He has fulfilled it. ताज्या पासून आमी आमेन सांगता. And that is why we say amen. देवान देव जावन आसा आमचो प्रोवायडर. God is our provider. जेहोवा जायरा. He is Jehovah Jireh. मोगाचें नांव देव आमकां आत्म्यांत गरज आसा ते आत्म्याच्या वाटयेन दिता. Whatever our spirit needs, He gives it to us spiritually. फिजिकली संवसारांत हे कितें गरज आसा तेय आमकां तो दिता. Physically, whatever we need in this earth, He knows how to provide it for us. मोगाचें नांव पयले सदां देवाचें राज. First, seek the kingdom of God. देवाचें राज आमी सोदता आत्मीक वाटेन आमी मेल्लेले आमकां तो नव्यान जिवीत दिता. If we seek His kingdom, then whatever we need spiritually, when we were spiritually dead, He knows how to provide it. मोगाचें नांव जिवीत दिवंक तो जाणा. He knows how to give life. तशेंच सर्गीचें राज दिवंक तो जाणा. He knows how to give His kingdom. मोगाचें नांव आमकां आत्मीक वाटेन कितें गरज आसा सगळें तो आमकां दिता. Whatever we need spiritually, He knows how to provide. आज देव तुका सांगता आसा तुका कितें गरज आहा. God is asking you today, what do you need? मोगाचें नीड तुवें सांगूंक जाय. You have to tell your need. तूं आज तुजी नीड संवसाराची दवरले जाल्यार ती नीड तुका देवाच्यान पयलीं दिवंक जायना. If you're asking for something of this world, God cannot give it to you first. मोगाचें ही संवसाराची नीड. The worldly need, मोगाचें संवसाराची गरज देव जेजू क्रिस्ताक धाडून संवसाराची गरज दिवची आमकां नीड आमकां दिवच्या पसत. God did not send His Son Jesus to fulfill the worldly needs. मोगाचें सर्गीची ग्रेस काय आमकां दिवच्या पसत देवान आमकां जेजू क्रिस्ताक धाडला. He has sent His Son to give us His heavenly riches. मोगाचें आज जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक कोण तयार नात. Today, no one is willing to accept Jesus. जेजू क्रिस्त जाय लोकांक. People want Jesus कित्याक जेजू क्रिस्त देव सगळ्यान वळखतात. because they know He is God. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो, My dear brothers and बायबल sisters, सांगता आसा the Bible says, जेजू क्रिस्ताक कोणे सगळे मानून घेतला. all those who have accepted Jesus ताज्या नांवाचेर भावर and दवरला. who have believed in His name, तांकां देवाची भुरगीं जावचे तेणे फाव केले. and He has given them the gift to be children of God. तेन्ना जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान दिल्ले प्रोविजन आमकां मेळटा. And then we receive the provision God has prepared for us. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो, जेजू क्रिस्ता विना आमकां कांयच सासणीक जिवीत जावं सर्गीचें राज आमकां मेळना. Without Jesus, we cannot inherit the kingdom of God nor eternal life. जेजूक वळखोन फावना. It is not enough to know Jesus. ताजे खबर आयकोन फायदो ना. There's no use of just listening to His stories. जेजू क्रिस्ताक तुवें सोमी सोडवंदा धनी जावन मानून घेवंक जाय. You have to accept Him as your Lord and Savior. तुवें ताज्या सवय नव्यान जल्मोंक जाय. And you have to be reborn in Him. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो, तेन्नाच आमी देवाची भुरगीं जाता. Then we will become the children of God. मोगाच्या ह्या संवसारांत कितें गरज आसा तें दिवंक देवा वरवीं जाता. Whatever we need in this earth, God knows how to provide. Deuteronomy chapter 8 verses 18. The book of Deuteronomy chapter 8 verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant, which He swore to your fathers, as it is this day. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो उगडास दवरा. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो उगडास दवर. ताणेंच तुमकां बळ दिला आनी ही वडवीक जिखून दिली अशें तुमच्या पुर्वजां कडेन सोपूत दिवन ताणें केल्लो करार तेन्ना तशें आयज तो तीर करता. तुज्या पुर्वजांक ताणें सोपूत दिवन एक करार केला, एक कॉव्हनंट केल्लो आसा. And the covenant which He established with your fathers And promise. and the promise, मोगाचें न्हू, तो तुका बळ दितलो ह्या संवसारांत ग्रेस काय जोडूंक. and He will give you the strength and the power to get wealth in this world. पयले तुवें ताज्या करारा भितर येवंक जाय. First, you have to enter in His covenant, ताजें प्रॉमिस तुवें जाणा जावंक जाय. and you have to know His ताचो promises, उगडास तुवें करूंक जाय. and you have to remember Him. मोगाचें न्हू, ताणें रक्ताचो करार केला जेजू क्रिस्ता वरवीं. And through Jesus, He has made a blood covenant. मोगाचें न्हू, जेजू क्रिस्ताच्या रक्त करारा पदाक आयिल्ले येतात ना. When we enter the blood covenant of Jesus, जेजू
क्रिस्ताक सोमी सोडवंता धनी जावन मानून घेतले तेन्ना when we accept Jesus as our Lord and ताच्या Savior, नांवाचेर तुवें बावर दवरले तेन्ना and when we believe in His name, देव तुका कृपा दितेलो God will give you the grace मोगाचे न्हू तुका ग्रेस काय जोडू to get wealth. मोगाचे न्हू आज तुमी ह्या संवसारांत जायते काम करता आसूंक पुरो You may be working. ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्सेस 1 to 14 सांगता आसा Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14. मोगाचे न्हू हांगा सगळे संवसाराची ग्रेस काय देव कसो आमकां दिता म्हणून आमकां दाखयला And here God shows us how He blesses us with the material things. मोगाचे न्हू देव फोट मारिना God does not lie. देव कितें उलयला तें सच जावन आसा Whatever He has spoken is the truth. मोगाचेर ह्या संवसारांत आमकां ग्रेस कायची गरज आहा We need wealth in this world कित्याक सांगल्यार देवाच्या राजाच्या महिमे बसत for the glory of the kingdom of God, मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आमी आशिर्वादीत जिवीत जियोवचे for बसत us to live a blessed life. जाल्यार बायबल सांगता आसा देवान तुका कितें प्रॉमिस केला ते उडास दवर But the Bible tells us to remember what the promises that God has made to you, देवान तुज्या सवय केल्ल्या खावनेटा बंदाक तुवें रावोंक जाय that you have to stay in the covenant. मोगाचे न्हू आज आमी जेजू क्रिस्ता सवय नव्या कराराची जेजूच्या रक्ताच्या करारा बंदाक आसली देवाची भुरगीं आमी And we are the children of God under the blood covenant of Jesus Christ. मोगाचे न्हू देव जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें कितें बासायला तो आमकां दिता आसून आमी सत मानता We believe that through Jesus Christ, God will provide for us all that He has kept in store for each one of आज us. तुजे काळीज देवाच्या राजा बसत आसा Your heart should be for the kingdom of God. आज तुमी कितेंय करता जाल्यार हांव आनी तूं देवाच्या राजा बसत आमी चिंतात Whatever we do today, we think about the kingdom of God. तूं बिझनेस करता आसाय If you are doing a business या तूं कामां घेता आसाय or if you are going for work, कितेंय करता आसूंक पुरो तूं whatever you may do, मोगाचे न्हू तूं देवाच्या महिमे बसत करताय you're doing it for the glory of God. देवाच्या राजा बसत करताय If you're doing it for the kingdom of God, तेन्ना देव then God तुका ब्लेस करता will bless you. आज आमचे काळीज देवाच्या राजा बसत ना जाल्यार If our heart is not for the kingdom हांव of म्हज्या God, बसतूच चिंताव then I will think only about myself. नांव जेजूचे Only for namesake, it will be about Jesus. जेजू तुका महिमा जावन दी सांगता We will say that it is for your glory, तुजी Lord. पॉकेट भरून दी सांगता Then may my pocket be filled. मुझे किंगडम वाडोवन दी May my kingdom increase. मगचेनो देव तेन्ना तुका ब्लेस करूंक तयार ना Then God will not be ready to bless you. मगचेनो देव तुका सोड ब्लेस करूंक सोदता God wants to bless you more and more कित्याक सांगल्यार तूं देवाच्या राजा बसत उबे रावले तेन्ना when you stand for the kingdom of God. मगचेनो अब्राहमाक देवान ब्लेस केल्लो God blessed Abraham अब्राहम देवाच्या राजा बसत उबे रावले तेन्ना when Abraham stood for the kingdom of God. मगचेनो आज देव आमकां जेजू क्रिस्तावरी देवाच्या राजा बसत यूज करूंक सोदता आसा God wants to use each one of us for His kingdom. तुमच्या लागीं आसोण देवाच्या राजाक दिता तितले तुमच्या लागीं आसूंक जाय देवाची येवजण जावन आसा God's plan is that we have more than enough. देवाच्या राजाक दिवन चड आसूंक जाय Even after we give to the kingdom of God, that we will have enough for ourselves. पळय फकत आमच्या लागीं इनफ आसल्यार पावना It's not enough to just have enough for ourselves. मगाचेर 2 Corinthians chapter 9 verses 8 सांगता 2 Corinthians chapter 9 verse 8. And God is able to make all grace abound toward you, that you, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. तर सगळ्या देण्यांनी तुमकां सुबामपणान भरून देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरज तितलें मेळटलें आनी त्या भायर जिन्साच्यो बऱ्यो कुरण्यो करूंक तुमकां भरपूर उपाय आसतले देव तुका कृपा दितलो देव तुका फाव करतलो तुजे लागीं आसोण तुज्या लागीं आसोण देवाच्या बऱ्या कामाक दिता तितले And God will give you the grace so much that you will have so much that you will give it to the kingdom of God. बरें काम सांगल्यार देवाच्या राजाचें काम मगचें न्हू The good work is the work of the kingdom of God. हें तुज्या काळजा भितर येवंक जाय And this should enter your hearts. मगचें न्हू जायते फावटी कोणेंय सांगला सांगून तुमी पिशांक पडनाकात Don't fall in the trap just because somebody has told you this. थोड्या फावटी अशें सांगतात देवान सांगला तुजी ग्रेस काय म्हाका दिवपाक Many times some people say that God has told them to give your wealth to them. तूं ताज्या लागीं इसार म्हाका सांगलें तें हांव दिता सांग
And then you tell them, if God asks me, then I will give. अब्राहमांक सांगले तेन्ना अब्राहमान केल्ले. When God spoke to Abraham, Abraham did. मोइजेसा लागीं सांगले तेन्ना मोइजेसान केल्ले. When God spoke to Moses, he did accordingly. मोगाच्या भावनान भयणीनो देवान तुमच्या काळजां सांगोंक ना जाल्यार तुमी करूंक वचनाका. If God has not spoken to you, do not go ahead. मोगाचेनो देव कितें सांगता तें तुज्या लागीं सांगता. If God wants to speak to you, he will speak to you directly. मोगाचेनो ह्या संवसारांत जायते मनीस अशे आसात देवाच्या नांवान तुमकां चोरून तुमकां काबार करचे मनीस आसात. There are many people who loot others in the name of Christ. मोगाचेनो हे जावंक नजो. And this should not happen. ह्या सभेदी जावचें ना हें. And it will not happen in this देवान church. हाजे पसून आमकां आपोवंक ना. Because God has not called us for this. म्हणजे महिमे पसून आपयला He ताणें. has called us for His glory. देव सांगता आसा God says, तुज्या हातांतल्यान बरें काम जावंक जाय. through your hands, good work should take place. मोगाचेनो तुमी बरें काम करूंक जाय. That you should do good works. आज तावन आमी मागणें करूंक जाय. Let us pray from today देवा म्हज्या हातांतल्यान तुजें बरें काम करूंक तूं म्हाका आदार दी. that Lord give me the grace to do your good work through my hands. कृपा तूं म्हाका दिताय हांव सत मानता. I believe that you will give me the grace to do the good work. मोगाचेनो आमी देवाच्या राजा पसत केन्ना उबे रावता. When we stand for the kingdom of God, ताजे किंगडमा पसत आमी उबे रावता. when we stand for His kingdom, मोगाचेनो देव तुका ब्लेस करता. मोगाचेनो God will bless you then. देव तुका आशीर्वादित करता. God will bless you. हालेलुया. Hallelujah. मोगाचेनो देव एक खऱ्या एका खालत्या मनशाक ह्या संवसारांत सोदता. God is searching for a man of a humble heart. ताज्या राजा पसत कोण उबो आसा. He's seeing who is standing for His kingdom. ताज्या हातांत देव कितें दिवपाक सोदता. God wants to place something in His hands. तूं सांग देवा हांव तयार आसा. And you should tell that, Lord, I am ready. बेश्टें सांगनाका. Don't say it simply. देवा हांव तुजें काम करता पयलें सांगतलो. Then you will say, I'm doing your work first. मेळ्ळ्या उपरांत पळया सांगतलो. And after you receive, then you will say, I'll do it later. देवाक तुजे एक चिंता देवाक खबर आसा. God knows every single thought. मोगाचेनो तूं देवाच्या राजा पसत आज उबे रावला वय जाल्यार If you stand for the kingdom of God today, देव ह्या संवसारांत तुका यूज करता. the God will use you in this earth. तुवें चिंची गरज ना. You do not have to think. देवाक 10 करोड ओडले न्ही. 10 crores is not a big amount 100 for करोड God. ओडले न्ही. 100 crores not big. 1000 करोड ओडले न्ही. Even 1,000 crores are 1 not लाख big. करोड ओडले न्ही. Even 1 lakh crores is तुजे not big. काळीस कितले तयार आसा देव पळयता. God wants to see how ready your heart ताजे is. राज बांदूंक तूं तयार आसा. Are you ready to build His kingdom? ताज्या राजाक वावरूंक तूं तयार आसा. Are you ready to work in His तुजे kingdom? काळीस तयार आसा. Is your heart ready? देव तुज्या हाताक दिता. God will place it in your देव hands. सांगता सरगारतावन हो म्हजो पूत हाज्या हातांत हांव दितलो. Then God says from heaven, this is my son, I will place it in His hands. ताज्या काळजांत खरो मोग म्हजो आसा. And my love is in His heart. तो नितीवंत जावन आसा. He is righteous. मोगाचें आमी कोण नितीवंत ना जाल्यार If we are not righteous, भितरल्यान आमी पयशांचे आस करना आसा वय जाल्यार if we have greed for money in our hearts, तोंडान सांगता आसा हांव देवाचेर आस करता सगळ. but if we say in our mouth that we are doing the work of God, भितरल्यान आमकां अशा बँकाचे बॅलन्स वाडय आसा कोण. but inwardly we are greedy to increase our wealth in the bank, न्हय की चर्चीत आसल्या कोणाय की दिसना. but others can't see in the church, देव पळयता मोगाचें. but God sees. मोगाचें देव तुजे काळीज But पळयता. God sees your heart. मोगाचें देव सांगता आसा चोरा. God calls you a robber. मोगाचें अशें करनाका म्हज्या पुता. Don't do this, my son. मोगाचें आमी अशें करचें नाका. Let us not do this. मोगाचें देवान सांगना जाल्यार कांय करूंक वचनाकात. If God doesn't tell you anything, don't do nothing. आतांच्या काळाचे जायती विजनां येतात लोकांक. Nowadays, people are receiving many visions. जायत्यो प्रोफेसी येतात. There are many prophecies. देवान सांगला तुजे घर दिवंक. God is telling to give away your house, तुजी बँकाचे बॅलन्स दिवं. to give away your bank balance, भांगार दिवं. to give away your gold. मोगाचें देव हे सगळे लोकांच्या तोंडांतल्यान उलयना. But God doesn't speak these three things to other people. मोगाचें देव पयले सांगता आसा तुकाच तूं म्हाका दी. God tells, give yourself to me. तुजे काळीज म्हाका दी. Give your heart to me. आनी तूं म्हज्या बसत तयार जा. And be ready for me. हांव तुका यूज करतलो. And I will use you. हांव तुका वयर उबारतलो. And I will lift you हांव up. तुका ब्लेस करतलो. I will bless आनी you. हांव तुका बळ दितलो. And I will strengthen तुजो you. बिझनेस हांव वयर काडटलो. And I will increase your तुजें business. एज्युकेशन हांव ब्लेस And I करतलो. will bless your तुज्या education. भुरग्यांक हांव ब्लेस And I करतलो. will bless your तुका children. बरी भलायकी दितलो. I will give you good तुका health. विजडम
ज्ञानांत हांव भरतलो and I'll fill you with मोगाच्या wisdom. भावना आनी भयणीनो My dear brothers and sisters, देव आमकां ब्लेस करूंक तयार आसा God is ready to bless us. आमी आमचे काळीज ताजे पासून तयार करया We need to prepare our hearts for that. मोगाच्या आमचे काळजाचे डिझायर तो जाणा He knows the desires of our heart. Psalms 37 verses 4 Psalms chapter 37 verse 4. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. सर्वेस्परास हवें आसून सगलो तुजो संतोष तुजें काळीज आशेता तितलेंय तो तुका दितलो. वय आतां तुजे डिझायर कितें जावन आसा What are your desires? तुजे काळजाचे आशे कितें जावन आसा What is the desire of your heart? मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्त ते देवाच्या पुताचे डिझायर कितें What is the desire of the Son इन जीजस in Jesus Christ? मोगाचे जेजू क्रिस्त ते असले देवाच्या पुताचे डिझायर कितें जावन आसा What is the desire of the Son of God, of the Son through Jesus Christ? देवाकार का मोगाच्या भावनान भयणीनो या वेळा देवाच्या उतरात आमी आयकया Let's listen to the word of God. देवाचे उतार सांगता आसा The word of God says, आमी कितें मागता whatever we ask, वर्सेस 14 and 15 verse 14 and 15. 1 John chapter 5 14 and 15 And if we know that he hears us in whatever we ask, we know that we have the request that we have asked of him. कितेंय आमी देवाचे कुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागून तो आमकां आयकता ताचेर हो आमचो पूर्ण विश्वास आसा. पळय आमी कितेंय देवाच्या कुशे प्रमाणे मागल्यार If we ask anything according to the will of God, आमच्या काळजा भितरले डिझायर कितें what is the desire of our heart? देवाची खुशी पाळचे To fulfill the will of God. तुझ्या काळजा भितर एक डिझायर आसा देवाची खुशी पाळचे Your desire should be to fulfill the will of God, तुझी खुशी पाळचे डिझायर नाही not the desire to fulfill your own. आम्ही जायते पटी आमच्या काळजांत असे डिझायर असतात Many a times we have desires in our hearts आमच्यात तू खुशाल गायचे only for our own happiness. आमचे ओन प्लॅन करचे We make our own plans. मगाच्या नाव ते डिझायर देव फुलफिल करून घ्या संसारात ना God is not there to fulfill those desires. तुझ्या काळजांत कितें तू देवाच्या राजा बसत तू आशेता Whatever you desire for the kingdom of God, देवान तुझ्या काळजांत कितें डिझायर घाला what desire God has placed in your heart पवित्र आत्म्या वरवीं through the Holy Spirit, देव ताज्या प्रमाणे करता God does according to that. ताज्या उपरांत तुका देव जाय जाल्ले सगळे दिता And then He will give everything that you need. देवाक कठीण सांगचे कांयच ना There's nothing impossible for देवाक God. जायना सांगचे कांय ना There's nothing that He cannot do. मोगाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and sisters, देवाच्या राजा बसत केन्ना आमी उबे रावता when we stand for the kingdom of God, देवाच्या महिमे बसत आमी जियेता when we live for His glory, देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी देवा लागीं मागता and when we pray to Him according to देव His सगळे will, आमकां दिता He will give everything we मोगाच्या need. ह्या सोबेत असल्या हर एकल्याच्या काळजात देवाची खुशी कितें सांगून जाणा जावंक जाय We need to know what is the will of God for each one of us. देव सगळ्यांच्या जिवितांत देव आपले काम करूंक सोदता आसा He wants to do His work through each one of us. देव हर एकल्याकी प्रॉस्पर करूंक सोदता He wants to मोगाच्या prosper each one of us. पयले स्पिरिच्युअली For spiritually, तशेंच मेटेरियली the same way materially. मोगाच्या संसाराची ग्रेस काय देव तुज्या हातीक दिता God will give you the wealth of this world कित्याक देवाची खुशी तुवें करच्या पसत to fulfill the will of God, देवाची योजना तुवें करच्या पसत to fulfill the plans of God. हाजे वरवीं देवाचें राज वाडटले And through this, the kingdom of God will increase देवाक महिमा मेळटली and God will be glorified. मोगाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and sisters, सदांच आमचो प्रोवायडर जावन आसल्या जेजू क्रिस्तांतय आमी रावया let us abide in our provider, Jesus Christ. जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो प्रोवायडर जावन Jesus आसा Christ is our provider. ताजे वरवीं देवान आमकां सगळें दिला And through Him, God has provided for us everything. ताजो ताळो आमी आयकया Let us listen to His ताज्या voice. वाटयेंत आमी चलोवंक Let तयार us जावया walk in His ways. जावं ताका महिमा And all glory be to Him. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देव आशीर्वादीत करूं.